भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेला बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीचार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो अंकवार मरयेतान जल्मालो पोंस पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवनपण ससण्याचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. संतोसाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरयेक देवदूत बरी कोबार हाडटा. देव सर्व मनशाचे तारा नाशेता
देखून ताणें ताच्या एकल्याच पुता जेजूक आमकां दिलो. पवित्र आत्म्याचे सक्तेन अंकुर मरयेचे उदरी तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. शेकी ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां ताणें सर्गींची दारां उगडलीं. देव सोडवणेचे देणे आमकां घडयेन दिवंक शकता, तरी तो सोडवणेची चरित्रां रुपीत करता आनी तांतू मनशांक सहभागी करता. देखून पोरण्या सोल्ल्यांत प्रवादी मुखांत्र आनी नेमलेलो काळ भरती जाताच ताच्या पुता जेजू मुखांत्र ताचो मोग आमकां उगडापो करता. सोडवणेचे चरित्रेंत देवान मरयेक भागीदार केली आनी तिणें पळय, हांव सरेस्पराची साकण तुज्या उतरा प्रमाणें म्हजे तें जावं म्हणून देवाचे कुशेक कल्तिमान घालो. अशें तिचे वरवीं देवाचो पूत आमचे मदें आयलो आनी जियेलो. आज देव आमचे मुखांत्र ताचें योजन संपूर्ण करूंक कुशी व्हरता. आमकां हर एकल्याक ताच्या सोडवणेच्या योजनांत वांटो आसा. देखून आमी मरयेचे आदर्श घेवन देवाचे कुशेक स्पंदन करया. अशें आमचे थंय आनी आमचे मुखांत्र ताची सोडवण पृथ्वीच्या पंतान पंत पावशें मिनात घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर, मरी एलिझाबेथीची भेट करता.
आवयपण एक भाग, पूण देवा पुताची आवय जावनचे वर्ते भाग. मोरी देवपुताची आवय जाली, तिका इतलो वर्तो संतोष भोगलो की ती धामाधामी एलिझाबेथी सरशीन गेली आणि तिचे लागीं तिचो संतोष वर्णूंक लागली. एलिझाबेथीने मरियेचे भाग मानून घेवन देवाक अर्घा दिली आणि उपरांत मरियेन स्तुती किर्तना मुखांतर देवाची महिमा वाखणली. मरी देवाची बरी खबर परगटलेली प्रथम स्त्री म्हणयेत. तिणे देव तिचे थंय मनीस जाला म्हणले सत संतोषान एलिझाबेथीक परगटले आणि ते परगटणेक पूरक जावन 3 महिने एलिझाबेथीची तिणे सेवा केली. सडवणेची बरी खबर परगट करूंक आणि सेवेचे जीवन जिवंक मरी आमकां आदर्श. तिचे थंय आसलो जेजू देवाचो पूत तिचे आदर्श जिणेक कारण. देखून मरियेची देख घेवन संतोषान आनी उर्बेन आमचे भोवती सडवणेची बरी खबर परगटया. तशेंच ते परगटणेक पूरक जावन दुबळ्या धाकट्यांची निस्वार्थपणी सेवा करया. अशें आमचे जिवीत एक बरी खबर करया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमान जेजू जल्मता. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो. देवपुतान मनीस जावचे घडीत चारित्रीक तशेंच विशिश्ट. देवाचो पूत आमच्या कुटुंबांत जल्मलो तर आमकां कितलो संतोश भोगतो.
आमी ताच्या जननाचे फेस्त करची रीत ह्या सताक साक्ष म्हूण येत. पूण 2000 वर्सां आदीं देवाचो पूत मनीस जावन बेतलेमान जल्माल्या वेळार ताच्याच लोकांनी ताका स्विकार केलो ना. तरी देवपुतान तांकां इन्कार केलें ना. आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक ताणें देवाची भुरगीं जावचे हक्क दिले. देखून ताच्या जल्मातय गोवळी संतोसले. सर्गींचे दूत देवाक महिमा गावंक लागले आनी हांव क्वार मोरी आनी जुजे देवाक अर्गां दिवंक सकली. जेजू नव्यान मनीस जावन आमचे मदें येवचो ना, पूण जिवंत जेजू आमचे मदें आसा. तो आमकां मेळोवंक तोवळ तोवळ तरावळ रुपांनी येता. देखून आमची काळजां ताका उगडया, ताची वळख धरया आनी ताका आमच्या कुटुंबान साहस जाल्लें, मोगाचें, समाधानाचें आनी भावार्थाचें वातावरण रुपीत करया. अशें देव आमचे मदें आसा म्हणलें आमच्या उतराकरण्यांनी सर्वांक परगटया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर, मोरी बाळक जेजूक तेंपलांत भेटयता. मोरी आनी जुजे जेजू बाळकाक घेवन तेंपलाक गेली. सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत फरमायल्या प्रमाणे तांणी केलें आनी बाळक जेजूक सर्वेस्पर देवाक समर्पिलो. भुरगे देवाचे देणे हे सत समजाल्ले मोरयेन आनी जुजेन
देवाक अर्घा दिली आणि तांच्या बाळकाक देवाक समर्पिलो. हर एक बरें आनी उत्तीम देणें सर्वेस्पर देवा तावन येता. देखून आमी सदांच देवाक उपकारी काळजान आनी दिनवाशी मनान दिनवासूंक जाय. ह्या संवसारान जल्मोवचे हर एक बाळ देवाच्या मोगाचो गुर्त. हर एक भुरगे नवो बरवसो हाडटा आनी हो संवसार बरो करूंक कारण जाता. पूण आमी आमच्या भुरग्यांक भावार्थान आनी मोगान जियोंक शिकोवंक जाय. अशें आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक सांद्यांक देवाच्या आश्रयाखाल जियोंक आदर्श जावंक जाय. मोरयेन आनी जुजेन बाळका जेजूक तेंपलांत भेटयल्ले घडीत आमच्या आवय बापायन तांणी तांच्या भुरग्यांक देवाची देणी म्हूण स्विकार करून आनी तांकां क्रिस्तांव भावार्थान ल्हान व्हड करूंक प्रेरण जावं. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए मुजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर सुकल्लो भुरगो जेजू देवळांत मेळटा. नजरेतचें कुटाम भागी आनी आदर्श कुटाम. जुदेव कुटुंबाच्यो रितीरिवाज्यो तांणी पाळल्यो. जेजू 12 वर्सांचो आसतना ताका तांणी जेरुसलेमाक पास्का फेस्ताक व्हेलो, पूण थंयसर तो तांकां चुकलो. व्हडा कंती दुकान तांणी ताका सोदलो आनी तो तांकां मेळिल्ले वेळी तांकां संतोश जालो. देव मंदीर आमची आत्मीक आवय. थंयसर आमी एक कुटाम जावन आमच्या भावार्थाचो गुटो संभ्रमतांव आनी आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांचेर देवाची आशिर्वादां मागतांव. देखून देव मंदिरांत आमी देवाची विचित्र कृत्यां वाखाणूंक
आणि देवाच्या आशिर्वादान आमची जिणी रुपीत करूंक शिकया. देखून देव मंदिराचो अर्थ आनी महत्व आमी आमच्या भुरग्यांक सांगया आनी देवस्तुतींत क्रियात्मक रितीन वांटो घेवया. अशें आमच्या भुरग्यांनी कुडीन, मतीन आनी देवबिरांतीन वाडोवंक तांकां आदार दिवया. तोवळ आमची कुटुंबां देवाक भेटची मंदिरां आनी माया मोगाची बिडारां जातेली. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी भरवशा. तुका आमी उलो मारतांव, आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसतांव. अस्कार उस्कार सोडून आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर.
सोम्या काकोळ तामचीकर, सौम्या काकुळ तामचीकर, क्रिस्ता काकोळ तामचीकर, क्रिस्ता काकुळ तामचीकर, सोम्या काकोळ तामचीकर, सौम्या काकुळ तामचीकर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, सर्गींच्या देवा बापा, काकुळ तामचीकर, देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकुळ तामचीकर, देवा पवित्रात्म्या, काकुळ तामचीकर, संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा, काकुळ तामचीकर, भाग्यवंती मोरये, आम्हापासून विनाती कर, भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हापासून विनाती कर, भाग्यवंती अंकुवारींचे अंकुवारी, आम्हापासून विनाती कर, क्रिस्ताचे माये, आम्हापासून विनाती कर, पवित्र सभेचे माये, आम्हापासून विनाती कर, देव कृपेचे माये, आम्हापासून विनाती कर, भोव नितळी माये, आम्हापासून विनाती कर, कत्नातले माये, आम्हापासून विनाती कर, अपूट माये, आम्हापासून विनाती कर, मोगा पात्र माये, आम्हापासून विनाती कर, विचित्र माये, आम्हापासून विनाती कर, सुबोधनी माये, आम्हापासून विनाती कर, रसनाराचे माये, आम्हापासून विनाती कर, सोडवंदाराचे माये, आम्हापासून विनाती कर, बोशनी अंकुवारी, आम्हापासून विनाती कर, मानापात्र अंकुवारी, आम्हापासून विनाती कर, परगटोंक फावसले अंकुवारी, आम्हापासून विनाती कर, पदवेदार अंकुवारी, आम्हापासून विनाती कर, दयाळी अंकुवारी, आम्हापासून विनाती कर, विश्वासी अंकुवारी, आम्हापासून विनाती कर, नीतीच्या आरशा, आम्हापासून विनाती कर, सन्वयाच्या सिंहासना, आम्हापासून विनाती कर, आमच्या संतोषाच्या कारणा, आम्हापासून विनाती कर, आत्मिक फलंगना, आम्हापासून विनाती कर, मान फावसल्या फलंगना, आम्हापासून विनाती कर, भक्तीच्या अपरिमित फलंगना, आम्हापासून विनाती कर, गुप्त गुलोबा, आम्हापासून विनाती कर, दाविदाच्या बुरजा, आम्हापासून विनाती कर, दाडियाच्या बुरजा, आम्हापासून विनाती कर, सुवर्णाच्या मंदिरा, आम्हापासून विनाती कर, सोल्ल्याच्या आर्का, आम्हापासून विनाती कर, सर्गींच्या दारवोट्या, आम्हापासून विनाती कर, पंत्यापराच्या नेकेत्रा, आम्हापासून विनाती कर, पिडेस्तांचे भलायके, आम्हापासून विनाती कर, पातक्यांच्या आश्र्या, आम्हापासून विनाती कर, दुखेस्तांचे बुसावणे, आम्हापासून विनाती कर, क्रिस्तावांच्या आदारा, आम्हापासून विनाती कर, बोडव्यांचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर, पात्रियार्कांचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर, प्रवादींचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर, आपोस्तलांचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर, मार्तिरांचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर, अंकुवारींचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर, सोमेस्त संता भक्तांचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर, सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रान्ये, आम्हापासून विनाती कर, सर्गीं घेतले रान्ये, आम्हापासून विनाती कर, भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर, कुटुंबाचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर, समाधानाचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर, देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, बोगस आमकां येसुम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, दयेन आयक आमकां येसुम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, काकुळ तामची कर. तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार, आनंद भरीत आनी सदैवी अंकुवारी. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासून विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावसावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतून बसयिल्ले आमी जोडशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 18 वाक्य
पंतिस्तावन 43. जेजू येरिको शहराच्या लागसार पावतना एक कुरडो मार्गादेगेन बसून भीक मागून आसलो. लोकांसमोर त्याने पाशार जाताना जाल्लो आवाज आयकून कितें गजाली म्हूण ताणें विचारलें. नजरेतचो जेजू हे वाटेन वेता म्हणून ताका सांगलें. हें आयकून ताणें बोब मारली, जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी काकुळट कर. मुखल्यान वेतेल्या लोकान तोंड दांप म्हणून ताका बेश्टायलें. पूण तो जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी काकुळट कर म्हणून आनीकी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारी लागलो. तेव्हा जेजू रावलो. ताका आपणा चरशीं हाडूंक ताणें ताकीद दिली. तो चरशी पावताच जेजून ताचे लागीं विचारलें, हांवें तुका कितें करीसय म्हणटाय तूं? सायबा, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी म्हळें कुरड्यान. तोवळ जेजून ताका सांगलें, घे तुजी दिश्ट, तुज्या बावार्थान तुका बरो केलो. तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी. देवाक वर्णीत तो जेजू फाटल्यान गेलो. हें पळोवन सक्कड लोक देवाक नावाडूंक लागलो. देवाचें उतार हें. जेजू जेरुसलेमाचे वाटेन वेताना मार्गादेगेन भीक मागच्या कुरड्यान जेजू विशयांत आयकलें. तो ताणें पाशार जाताना हेरांचें गुमान करिनासता जेजूचें गुमान आपणाशी ओडूंक फुडल्यान ताणें बोब मारली. ताच्या प्रयत्नाक फळ मेळ्ळो. जेजून ताका कितें जाय म्हूण विचारतना तो दिश्ट विचारता. ताजो व्हरतो भावार्थ पळोवन जेजू ताका दिश्ट दिता. बार्तिमेवान जेजूक मुखामुखी मेळूंक घट मन केलें. जेजू शिकोवन दिवन आसल्यार कुरड्या खातीर ताची शिकोवन रावयता. अशें जेजूक पळोवंक ताका भाग फावो जालें. आयच्या पयल्या वाचपांत खोट्या रायाच्या आडळत्या काल जुदेव परजांचेर आयिल्ल्या कश्टा विशीं आयकूंक मेळटा. सबार जुदेव लोक आपलो भावार्थ सांडून खोट्या रायाच्या आज्ञांक विधेय जालो तरी थोड्यांनी कश्टा मदें निजा देवाचेर विश्वास दवरून आपलो भावार्थ सांबाळ्ळो. आमी कश्टा मदें देवाचेर विश्वास दवरिचे. देव आमच्या लागशिल्ल्यान पाशार जाताना आमचे बगले नासतना ताका उलो मारूंक धैर्य घेवचें. दबावाक वळख जावन वा किरकोळ कारणां खातीर आमी भावार्थान दंडळटाव. हर एक घडी जेजूक उलो मारया आनी आमचो भावार्थ ताजे थंय सोडवया. मोरयेच्या कतावीन काळजाक समर्पण. भोवभाग्यवंत रोसारीचे रान्ये, क्रिस्तांवांच्या आदारा आमी तुजे मुखार कलतेपणी सरपडताव. तुज्या आवय सारक्या काळजाच्या वर्त्या बऱ्यापणा पासत तूं आमकां राखून व्हरतली म्हूण आमी पातयेताव. मनशाकुळाची चारित्रां आतां चड आनी चड दुखाची जावंक पावल्या. आंतरीक झुजा वरवीं राष्ट्र आनी लोक जायत्या कश्टा नश्टांक सांपडला. आकांतवादींनी आनी भुरग्यांचें तशेंच स्त्रियांचें शोशण करतेल्यांनी लोकांन बेंभिरांतीन जिवंच्यो बरी केलां. खोटेपण संवसारांत सोडून येवचें, कुटुंबां विभाड जावचीं आनी लग्नाचो बेस विभाडचो आमी पळोवन आसाव. असल्या निर्भागी मनशाकुळाक आनी आख्ख्या संवसाराक तुज्या कतावीन काळजाक आमी भेटयताव. काकुळतीचे माये, मागोन दी आमकां देवा लागचें समाधान आनी कृपा एकाकिना भितर मनशांचें काळीज बदलूंक तांची. कृपा समाधान हाडची, वाडोवची आनी शाश्वत थीर करची. समाधानाचे रान्ये, आमा पासत विनाती कर. परजांनी आशेवचें तें समाधान जुजमणच्या संवसाराक दी. समाधान सतातय, नितीतय आनी जेजू क्रिस्ताच्या मोगातय. तांची नासाची हातेरां पाटी काडय. तांच्या आत्म्यांनी समाधान भर आनी देवाचें राज स्थापीत जावं. पवित्र सभेचे माये, संवसारार शिंपडलेल्या सगळ्या पवित्र सभेक तुज्या कतावीन काळजाक समर्पिताव. तिच्या सुरविल्ल्या इतिहासांतावन तुवें तिचो मोग केलाय आनी तुज्या आदारान राखून व्हेलाय. पवित्र सभा कश्टांच्या परिगतेंत आसतना तुज्या कतावीन काळजाक हो सगळो संवसार आनी आख्खी पवित्र सभा समर्पून दिल्ली. हें समर्पण आमी नव्यान करताव. राख आमच्या पापा साहेबाक, सर्व बिस्पांक, याजक आनी धर्मिकांक. तांणी भावार्थांत आनी तांच्या बेसांत तिरासान सांबाळन
हेरांक तांणी बावार्थांत वाडावळीक हाडिशेंकर. सगळ्या बावार्थ्यांनी जेजूच्या शिकवणेच्या वाटेन चलाशेंकर. दी तूं समाधान सुखी झगड्या आनी नासमजणी निमती कातोलीक पवित्र सभेतावन विंगड सरिल्ल्या बावार्थ्यांक. सडकन तुजें भक्तीपण आदारलेल्या आनी तुका मान केल्ल्या लोकांक क्रिस्ताच्या एकाच हिंडांत एकाच कर्या गोवळ्याकाल फाटीं हाड. पवित्र सभेक खरें समाधान आनी सुटका लाबय. आमचे ते आपोस्तलीक उर्बा चडय. सगळ्या संवसारार आनी पवित्र सभेंत समाधान आनी भद्रती येवच्या खातीर तुज्या कातावीन काळजाक सगळ्या संवसाराक आनी आमकांच आमी समर्पण दिता. अशें सर्व परजा एकामेका लागीं आनी देवा लागीं समाधानेन जियोव. आमेन. पापसैबाच्या इराद्या खातीर आतां आमी संगता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोगाळा सोम्या, ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान वांटेली जावच्या सर्वांचेर तुजी विस्नार आशिर्वादां घाल म्हूण आमी मागतांव. ह्या तेर्सा वेळी तुजे पांयांतळी दवरची सर्व तेसावां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर. ह्या मागण्यांत वांटेली जाल्ल्यांक बरी भलायकी, धैर्य, बरवसो आनी घटाय लाबय. तांची सर्व समस्या परिहार कर. तांच्या जिवितांत सवकासाय लाबय म्हूण मागतांव. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो मारतांव माये, आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय, तूं आमकां जाय, तुजे सरशीन येतांव. विघ्ना आडवारान सुखा दुखान, माय तुजो आदार मागतांव. विघ्ना आडवारान सुखा दुखान, माय तुजो आदार मागतांव. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी,
उलो मारताव माये आमी तुजी भुरगीं. पापा दारलें तुका सांडलें वेंग मारली दुस्मानाक. पूण एकल्याच पुताक दुंचाक पाताक दिलो या मनशा कुळाक. पूण एकल्याच पुताक दुंचाक पाताक दिलो या मनशा कुळाक. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी. उलो मारताव माये आमी तुजी भुरगीं. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. दिव्यवाणी